For this child I have prayed, and you heard my cry. For this baby I had faith, and you gave new life. In this moment now I pray, and I vow to you this day, I dedicate this baby back to you. I dedicate myself to train and love them like you do. I will do my part. I will put your word into their heart. I dedicate this baby back to you. You have granted such a trust with this precious gift. With your power, by your love, my all I commit. On the straight and narrow way, for your purposes I say that I dedicate this baby back. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक कितें नांव दितात? दिशॉन. तुम्ही देवाच्या पवित्र सभेकडे दिशॉना कितें मागतात? पवित्र स्नान. तुम्ही तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मागतात, तुमचो कायदो हो भवतान ताका ल्हान व्हड करूंक देवाच्यो आज्ञा पाळून जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयले प्रमाणे देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक ही जबाबदारी तुम्ही घेतात? त्या भुरग्याच्या आवय बापाय ताजे कायदे पाळूंक तुम्ही तयार आसात? दिशॉन. सगळी क्रिस्ती प्रजा संतोशान तुका स्वागत करता. तुज्या नांवान तुजे क्रिस्ताची कुरू काडून आमच्या सोडूनदारा समर्पिता. तशेंच तुजी आवय बापूय आनी मदन पटून तिचो कुरू काडटली खडा. संतोष बरेट काळजान आनी मोगा बरेट एकवटान भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरान. संतोष बरेट काळजान आनी मोगाळ भाव भयणीनो पवित्र स्नान घेतले ह्या भुरग्या ताच्या आवय बापायक पदोन मदोनीक आनी सगळ्या पवित्र स्नान घेतल्या भावात्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा मागया. सोम्या तुज्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं दिव्या परजळान ह्या भुरग्या पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म दी. पवित्र सभेन ताका मेळोवंक दया कर म्हूण मागता. तुजे कडेन मागता हांव, आयक आमकां. पवित्र स्नान आनी तिरावणे वरवीं ताणें विस्वासपणान तुजो फाटलाव करूंक सुवातेचे साक्ष जावंक आदार दी म्हूण ते बगेवनपणे जियोवन सर्गींचो संतोश भोगूंक फावो म्हूण
तुझ्याकडे मागता या भुरग्या ताची आवय बापाय पदन मदन भावार्थाची परजळी देख जावं दी म्हणून तुझ्याकडे मागता ताचे कुटाम सदांच तुझ्या मोगांत सांबाळ म्हणून तुझ्याकडे मागता पवित्र स्नानाची कृपा आम्हा समेस्तन थंय जिवी कर म्हणून तुझ्याकडे मागता भाग्यवंत मोरये देवाचे माये आम्हा पासत विनाती करा भाग्यवंत जुजे आम्हा पासत विनाती कर भाग्यवंत स्नानी जुवाम पावत दिसता भाग्यवंत पेद्रू आणि पावलो सगळ्या देवाच्या भाग्यवंतानो आमच्या पासत विनाती करा सर पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा आमच्या वयली सैतानाची पदवी मोडोंक आणि मनशा काळो गंतलो काढून तुझ्या राजाच्या परजळीत उजवाडा हाडून तुझ्या पुता तुवें ह्या संवसारांत धाडलोय आमी तुजे कडेन मागता ह्या भुरग्याक मूळ पात्रांतले सोडय तुझ्या वैभवाचे मंदीर ताका कर आणि पवित्र आत्मा ताचे थंय बिडार करून क्रिस्त आमच्या सोडूनदाराच्या नावी आमीन. क्रिस्ता सोडूनदाराच्या नांवान हांव तुका सोडून तेलान मागता तो तुका सदांच बळवंत करूं जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक बापा ह्या उदकाच्या झरेन तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत भरपूर देवा म्हूण आमी तुजे कडेन मागता अशें सगळें पवित्र स्नान क्रिस्त सभेन मरोन निके पेल्यांत ती नव्या जिवितांत क्रिस्त सभेन पुन्हा जिवंत जावं मोगाळ भावा भयणीनो तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडलां उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पातका विणेताने सांबाळूंक दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय भावार्थान ताका वाडोवंक जाय तुमच्या भावार्था लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बासवण्यो नव्यान करा पातक सोडा पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्त थंय उसारा त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्याक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी फाट करतात होय आम्ही पाठ आणि सगळ्या ताच्या करण्यांक करतो होय आम्ही पाठ करतो आणि सगळ्या ताच्या बोलावण्याक होय आम्ही पाठ करतो सरपदवेदारा बापा सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणारा तुम्ही सतमानतात होय आम्ही सतमंत जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पुत आंकवार मुरेतान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पेलो तो मेल्ल्यांतलो पुन्हा जिवन जालो ह्या बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सुम्याक तुमी सतमानतात होय आम्ही सतमंत पवित्र आत्म्या कतोली पवित्र सभे भक्तांचो एकतात पातकांचे बक्षाणे कुडीचे पुन्हा जिवनपण ससण्याचे जिवी तुमी सतमानतात होय आम्ही सतमंत तो आमचो भावार्थ तोच पवित्र सभेचो भावार्थ तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान बघता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीन. आतांच आमी सगळ्यांनी उसारलेल्या त्या पवित्र सभेच्या भावार्थान दिशणान पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा होय आमकां खुशी आसा दिशान हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी खुशयांचो समज न्ही देवान आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पात्रांतल्यान सोडयलां उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म तुका दिला आपल्या पवित्र पद्जेन तुका स्वागत केला जेजू ताणें याजक प्रवादी राय म्हूण मागलेलो आतां जेजूचो जिवो संद तूं जावच्या सासण्याचें जिवीत तुका मेळच्या तोच बाप तुका सर्वणेच्या तेलांत मागता दिशान तूं नवी रचना जालाय क्रिस्ताक तूं नेसलाय ही दोवी नेसोन तुज्या क्रिस्ती वडविकाची बायलीपणां जावन ती तुका सैरेदऱ्यांच्या शिकवणेच्या देखीन सासणाच्या जिविता पावो पर्यंत सांबाळून आवय बापायनो पदोन मदोनीनो हो उजवाड सदांच जळतो सांबाळून तुमकां नेमला ह्या तुमच्या भुरग्याक क्रिस्तान उजवाड दिला सोमी येता तेन्ना सर्गीच्या राजांत सगळ्या भक्तां बराबर ताका बेडशाक उजवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलो आनी भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळून अगेर सुम्या जेजू क्रिस्तान बेऱ्यांक कान दिले मन्यांक जीब दिली तशेंच तुका देवाच्या उतार आयकूंक ते महिमेक वैभवाक आपलें घेव भावार्थ उसारूंक तो फावो करूं इश्टणो ह्या भुरग्या पवित्र स्नाना वरवीं नवो जल्म मेळ्ळा ताका देवाचे भुरगे म्हणटात पवित्र तेलाच्या माखणेन पवित्र आत्म्याचे बर्तीत हें घेतलें क्रिस्त प्रसादान वेदिसशी घेवन जेजूच्या बलिदानाच्या जेवणान तें वांटो घेतलें पवित्र सभेन देवाक आपलो बाप म्हूण उलो करतले आमी सगळीं देवाची भुरगीं देखून ताच्या नांवान सोम्यान आमकां शिकयलें मागणें म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां उगस
सर्पवेदा देव अंकवार मध्ये जन्मले आपल्या पुतावरील क्रिस्ती आवयच्या भुरग्याचेर आपलो आशीर्वाद तो घालता. संतोषान ताका भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आपलो आशीर्वाद घालून दी. ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासत देवाक उपकार आठयता. तशेंच ती ताच्या बराबर देवाक दिन वासून ससनाच्या ससनाक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्पवेदा देव सैंबाच्या आनी सैंबावत्या जिवीत जो दाता ह्या भुरग्याच्या बापायचेर तो आपलो आशीर्वाद घालून तो आपल्या पतीने सांगता शिकवणेन आनी देखीन आपुणूच पयलो भावार्थाचो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्पवेदा देव उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं ससनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता. तो हांगासर जमलेल्या तुमा समेस्तांचेर आपली आशीर्वादां घालून दी. ती सदांच सर्वथंय आपल्या पवित्र पद्याचे जिवे संदे जावच्या तुमचे तो शांती पाठोवन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सर्पवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशीर्वाद घालून आमी. सोम्या देव वासुया तो बरो, सोम्या देव वासुया तो बरो, सोम्या देव वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोबरो. दिनवास्तोलो सोम्या सर्वैकाळी, आकंतोलो महिमा संसाकाळी, रस्नातो स्वर्गानी या संसारी, रायामा सर्वांसो सुखकाळी. सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोकरो. अंकवार मनी आशीर्वाद देवाम काम पिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती आलो रे हलका निते मुझा भळका राचली रे पोंती चिली पिली सुकणी गेली गोटेरा संद्रेम तिळताली ती विरात पाकी त्या जमलेल्या समेस्तांक आयचो हो देव बरो दीस हांव मागतां. मोगाचेनो आयच्या ह्या दिसा भोव वर्त्या संतोशाच्या संभ्रमांत आमी हांगासर समेस्तां वांटेली जाल्ल्या वाजता खंडीत जावन सबार इतर कार्ये इतर फंक्शनां इतराचे मीस कितें आसल्यार सर्व बगलेक दवरन हांगासर ह्या कुटुंबाच्या मोगांत तुमी समेस्त भोव ऐन वेळार हांगासर हजर जाल्यात. पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक हांगासर जमलेल्यांक डेरिल आनी टीना तर्फेन हांव मोगाचो येवकार पाठयतां आनी वेळार हांगासर आयिल्ल्या खातीर परत एक फावटी हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटां. मोगाचेनो वेळार करिनासतना हें कार्य आमी हांगासर आरंभ करतले. आयच्या ह्या दिसा डेरिल आनी टीना हांकां दोगांक प्रत्येक जावन संभ्रम आसा तरी
आयच्या दिसा पवित्र सभेक एक नवो सांदो फावो जाल्लो आसा. आयच्या दिसा ह्या सफेरगजींत येदोळूस बाप्तिस्माचो सक्रामेंत घेवन पवित्र सभेक नवो सांदो जाल्लो हो बाळ आता हांगासर आमच्या मालगड्यांनी दिल्ल्या ग्रेस्त संप्रदाय प्रकार पाळण्यांत दवरन बरें नांव दवरन आयचो हो संभ्रम हांगासर आमी संभ्रमतले हांव मोगाचे न्हू भोव सोबीत एक वेदी आनी भोव सोबीत रितीन हांगासर पाळणें सोंपयल्लें आसा. गळाई करिनासतना हांव फुडें आपयतां डेरिल आनी टीना तांणी दोगांयनी आपल्या नेणट्या बाळाक घेवन हांगासर ह्या वेदेक येत जाय. मोगाचे न्हू दया करून एक घडीभर आमी उबे रावया. डेरिल आनी टिनाक हांगासर डीजे मार्टिन आसा ताच्या संगीताच्या नादा बराबर आमच्या दोनी हातां गेल्लें काम दिवन ताळयांच्या आवाजा सवय ह्या वेदेक मोगासो येवकार आमी हांगासर मागया. एक सवाल आसा मोगाचे न्हू हांगासर आशिल्ले आमचे पैकी कितलीं जाणां हांच्या काजाराक आयिल्लीं आसात. हांगासर आशिल्ल्या पैकी कितलीं जाणां हांगासर हांच्या काजार अटेंड जाल्लीं आसात. वा व्हेरी गुड. लगभग समेस्त हांगासर काजाराक आयिल्लीं आसात. हांवें कित्याक विचारलें म्हळ्यार त्या दीस तांकां कशें पळयल्लें आजूय तशेंच म्हाका दिसोवन आसा डेरेल आनी टीना कितेंच म्हाका फरक दिसतात ना. पूण आयच्या दिसा एक नवो उल्हास तांच्या तोंडार आसा आनी ताका कारण जावन आसा टिनाच्या हातांत आसचें एक नेणतें बाळ. एक सांगणी अशी आसा दोज लिटल हँड्स अँड फीट ब्रिंग्स अ ह्यूज बंडल ऑफ हॅपीनेस इन टू द फॅमिली म्हणून खंडीत जावन ल्हानशे हात पांय आनी पावलां आनी ल्हानश्यो त्यो हांसो कुटुंबांत साबार दादोसकाय हाडटात गई आनी तीच दादोसकाय हांगासर डेरिल टीना आनी हांच्या ह्या कुटुंबाक फावो जाल्ली आसता. खंडीत जावन तुमकां आमी समेस्त हांगासर बरें मागता आनी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. मोगाचे न्हू हें कार्य आरंभ करता आसतना हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक परत एक फावटी मोगान स्वागत करचें म्हजें कर्तव्य जावन आसा. मोगाचे न्हू आयच्या ह्या दिसा हांगासर आमचे संगता आसात ह्या वाड्याचे प्रतिनिधी मनेस्त गिल्बर्ट पिंटो. तुमकां ह्या कुटुंबा तर्फेन आनी जमलेल्या समेस्त तर्फेन मोगासो स्वागत हांव पाठयतां. वेलकम सर. तशेंच सर्व कार्य बोगलेक धरून हांगासर मोगान हजर जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक डेरिल टीना कार्याचे कारभारी कुटुंबाची वडेलां आनी समेस्त तर्फेन भोव मोगासो मानासो अभिमानासो येवकार हांव पळयतां. हार्टी वेलकम टू यू ऑल. मोगाचे न्हू एक हांगासर ट्विस्ट आशिल्लें डेरिल आनी टीनान फंक्शनाक आपयतानाय आमकां सांगल्लें कितें म्हळ्यार बेबीचें नांव तुमकां आतां सांगना हांव म्हणून तें तुमकां कळचें केदाळा म्हणून सांगल्लें कोता गे फंक्शनाक आयिल्ल्या दिसा वा ओला दिसा तुमकां कळटलें म्हणून सांगल्लें आनी येदोळूच थोड्यांक तें कळ्ळां म्हणून हांव चिंता. तरी पूण आयच्या दिसा हांगासर बाप्तिस्म घेवन एक नांवान वलावन आनी ह्या नांवान आनी मुखार ह्या बाळाक आमी आपयतल्या वा वळखतल्या म्हणल्या संकेतान हांगासर डेरिल आनी टीना आतां तें नांव आमा समेस्त मुखार सादर करच्यार आसात. मोगाचे न्हू तें नांव येदोळूच तुमकां कळीत आसल्यार जोरान एक फावटी हें नांव सदर जाता आसतना ताळयांचो आवाज दिवन हांगासर आमी पाठिंबो दिवचो. वर्च्या रितीन युनिक रितीन हांगासर नांव प्रदर्शीत जावचें आसा. थंयसर फाटल्यान आशिल्ल्यांक दिसता की कळीत ना म्हाका. भोव वर्त्या रितीन हांगा भुरग्याच्या तस्वीरे सांगता आसा.
दिशॉन मिस्केत म्हणलें नांव हांगासर आम्हा समेस्तांक कळीत जावचे बरी प्रदर्शीत केला मोगाच्यान जोरान एक पावटी ताळयांचो आवाज आमी हांगासर दिवया डेरिल टीना आनी दिशॉना खातीर आमी मागल्ले आसा तरी पूण ह्या कार्या वेळार भुरग्याच्या फुडारा खातीर आवय बापाय खातीर आनी कुटुंबा खातीर आमी मागोवंक आसा देवाक ह्या वर्त्या देण्या पासत अर्गां पाठोवंक आसात त्या देखून हांव विनंती करतां वाड्याचो प्रतिनिधी हांगासर आसा आनी ज्या कुटुंबादारांक मागण्या विधीची जबाबदारी दिल्ली आसा दया करून तांणी हांगासर फुडें येवचें आनी भोव भक्तीपणान हांगासर मागण्या विधी चलोवन व्हरचें एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्या तुका गिता गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियोंक अत्रेकता पवित्र स्नानान आमकां नवो जीव दिवन तुजी भुरगीं कर आमकां पवित्र केल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कुरपेट सस्नीक जिवीत आमकां जोडून दिलाय ये कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्या तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जियोंक दिता समेच्या बड्यान मरी एक बेडली नमान मरी एक रुपये मरले समितीचे संगता स्त्र्यां भितर तूं सुदेव आनी सुदेवी पळ तुजे कुशीचे जेजू आपले समेची साकर नमान मरी एक रुपये मरले समितीचे संगता स्त्र्यां भितर तूं सुदेव आनी सुदेवी पळ तुजे कुशीचे जेजू आनी देवचो पूत मुनीस जालो नमान मरी एक रुपये मरले समितीचे संगता स्त्र्यां भितर तूं सुदेव आनी सुदेवी पळ तुजे कुशीचे जेजू भजवंती देवाचे मेमो सुतून अधिकार माग्या ये सम्या भुरग्यांच्या आईज बरवी जे कृष्ण पुस्तरवी जे आमच्या अंदा पावसे जे रुपये आनंदा आमच्या अंतस्करणी वोत करून मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सिम्या मरी पाहता आमे महिमा पाकणी पुताकणी पवित्र महिमा पाकणी पुताकणी पवित्र महिमा पाकणी पुताकणी पवित्र देवक लबड्या म्हज्या राखण्या सरकीच्या ससायन म्हाका दिलाय सांबाळ सलाय आमेन एक नमन बरे एक नमन बरे या कुटुंबांत देवा दिन जाल्ल्या समेस्तांक आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रदम येवं तुजी कुशी ताची संवसारान जावं नमान मरी एक रुपये भरले समितीचे संगता स्त्र्यां भितर सुदेव आनी सुदेवी पळ तुजे कुशीचे जेजू महिमा पाकणी पुताकणी पवित्र आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता स्नान दत्त जुवांचे जनन प्रसूतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथेन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो सर्वेस्परान तिचे थंय वर्ती दया दाखयली म्हणली खबर तिच्या सैर्याक आनी सैऱ्या दैऱ्याक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोषांत वांटेली जाली उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुनात करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांवूच दिवचार आसली पूण ताची आवय तें नांव नाका ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली पूण त्या नांवाचो तुज्या दयेच्या मदें कोणूच ना म्हणाली ती ताचे लागीं तेदवा भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी ते बापाय लागीं हात भाशेन ताणें विचारलें तवळ जाकारीन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें तें पळोवन समेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगळाक दिवन तो उलोवंक लागलो ताच्या शेजारची समेस्त भियेली ह्या संगतीची खबर जुदयेच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्ली सकडा ह्या विशयांत चिंतूंक लागली आनी म्हणाली हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत
आणि निजा की सर्वेस्पराचो हात ताचे सवय असलो. देवाचे उतर हे थोडं वळलं आम्ही या वाचपा वयर नियाळ करया. मोगाळ भाऊ बहिणीनो, आज दिशोनाक पवित्र स्नानावर बी पवित्र सभेचे संदेपण पावस जाला. तर या भुरग्या आणि ताच्या आवय बापाय पासत आमची प्रार्थना सर्गी बाप्पाक उंचारया. मोगळा बापा, आज पवित्र स्नाना वरवीं तुजो भुरगो दिशोनाचेर तुजें बेसांव व्हर आनी ताका कुडीन मोतीन आनी देव बिरांतीन वाडोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या भुरग्याच्या आवय बापायन ह्या भुरग्याचे वाडावडीक गमान दिवन ताका एक बरो पवित्र सभेचो सांदो आनी सामाजीक नागरीक करूंक प्रयत्न करीशे तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचें मागणें आयक. ह्या कुटुंबाच्या संद्यांनी ह्या भुरग्याक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी ह्या भुरग्याक क्रिस्ती मेटांनी वाडोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, तू कुटुंबान जी येताय आणि आम्ही कुटुंबान मोगान जी येजे म्हण खुशी व्हरताय. आज ह्या भुरग्याचेर तुजी दिश्ट घाल. ताचे आवय बापय बराबर ताणे कुडीन मोतीन आनी जनवायेन वाडोवंक तुजो आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आज या भुरग्याचेर तुजी दिश्ट घाल. ताच्या आवय बापय बराबर ताणे कुडीन मोतीन आनी जनवायेन वाडोवंक तुजो आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सौम्यक दिन वासुया तो बरो, सौम्य दिन वासुया तो बरो, सौम्यक दिन वासुया तो बरो, मोगा पारमित सोकोरो. दिन वासुलो सौम्याक सर्वांय काळी, वाकानु गम्याक हसना काळी. सदा तो सर्गाने संसारी, माझाय मा सर्वांसो सदा काळे. सौम्याक दिन वासुया तो बरो, सौम्याक दिन वासुया तो बरो, सौम्याक दिन वासुया तो बरो, मोगा पारमिता सोकोरो. गाळपुत्राक सौवेन आमकां बरी आशिर्वाद दी. आमकां भगवंताचे कुरवेन नियर आमकां आमचे दुआ आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र देव बरें करूं म्हणटा भोव भक्तीपणान हांगासर मागण्या बद्दल चलोवन वेल्ल्या आनी वांटो घेतल्या समेस्तान. म्हाका न्हू एक सांगणी अशी आसा, every newborn child signifies that God still loves this world म्हणून. म्हणजे हर एक नवे जनित भुरगें आमकां साक्ष दिता गई देव अजुनी ह्या संवसाराचो मोग करते आसा म्हणून. खंडीत जावन देवाचो मोग ह्या संवसाराचेर आसा आनी आयच्या ह्या दिसा तो मोग तेंचो बेसांव घेवन हांगासर डेरेल आनी टिना आसात. आमी आमच्या पोरण्या सोल्यांत जावन नव्या सोल्यांत सपार पोवटी वाचतना देवाच्या आनी वडिलांच्या मालगड्याच्या बेसांवा विशींत सपार उल्लेख आमी पळयल्यात. खंडीत जावन मालगड्याच्या बेसांवाक एक वर्त महत्व आमी दिता. आतां तीच बेसांवां आयच्या ह्या दिसा हांगासर ह्या बाळाक आमी दितेल्या उलो आसा. हांगासर ह्या बाळाक जी माय आप माय आसात पोदोरनो खंडीत जावन हांगासर वावरा निमती ताका येवंक जावना, तरी पूण ताची बेसांवां ताणें खंडीत जावन थंय तावन हांगासर ताणें बसयल्ली आसात. टायसन डिसोजा पोदोरनो तो भायल्या गांवांत वावर करनासल्या निमती ताका हांगासर येवंक साध्य जालें ना. विनंती आसा हांगासर भुरग्याचो आब मानेस्त बेनेडिक्ट मिस्केत, तशेंच भुरग्याक माय लागता ती वायलेट डिसोजा, तशेंच भुरग्याची मावशी रिता डिसोजा, संगतच आमची जेनिटा बाय. दया करून तुमी हांगासर एक घडी बरो मुखार येजय.
आनी भुरग्याक आपल्या बेसांवांनी नेटय जाय. गळाई करिनासतना दया करून मुखार या. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. राव बेसांवा खातीर एक घडी भर उबे रावया. आमचो उजवो हात हांगासर उबारून धरया. देव अब्राहम असो, देव इसाक असो, देव जाकोब असो आनी देव सर्व जनांगाक बेसांवांनी आनी मोगान भरलेलो. आयच्या ह्या दिसा ह्या भुरग्याचेरी आपली दराळ बेसांवां वतून दी. भुरग्या सांगता ते वाडच्या कुटुंबाचेर आनी सर्व संद्यांचेर तो देव बेसांवां वतून दी म्हणून हांगासर आमचे मागणें जावन आसा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. मोगाचेनो हांगासर मालगाडयेंत देवण आयिल्ले एक रिवाज आसा, ती जावन आसा हात बदलोवची रिवाज म्हणून. इतल्या दिसा भुरगे टिना आनी ताच्या मम्मी सांगता आशिल्ले, तांचे सांगता वाडिल्ले. आयच्या दिसा ती हात बदलोवची रिवाज आमी चलयतले. येस, आतां टिना तुवें भुरग्याक तुज्या मम्मी लागीं हांगासर दिवचें. आता हांगासर भुरग्याक मावशी आनी तशेंच मोगाचे जिनेटाबाई हांगासर आसा, तुमी घेवचें. येस, आता सांगत तुमी हांगासर पाळण्या धरूंक आसा. शिरलेच्या रुपान, कवळ्याच्या आवकान, पारुब्याचें सादेपण, सरपाची चातुराय, सर्व वडिलांची आज्या आज्याच्या आशिर्वादान भरोवन हे भुरगे कुटुंबांत आनी समाजांत नांव हाडून दी म्हणून सांगून हांगासर आतां पाळण्यांत दवरची संप्रदाय आमी चलयतले. मोगान आतां पाळण्यांत दवरचें. ह्या भुरग्याक पाळण्यांत एक वर्तें दायज जावन पावतलें. तें खेळटना, तें न्हिदतना, तें रडतना ह्या पाळण्यांतूच तसो वेळ हांगासर पसार करतलें. मोगाचेनो हांगासर भुरगीं आसत जाल्यार एक विनंती आसा, हांगासर येवन पाळणे लोटोवंक. कित्याक म्हळ्यार मागीर तुमकां सांगी येता ते भुरगो व्हड जातना हांवें तुज्या पाळण्या लोटणार म्हणून सांगून. जी कोण भुरगीं आसात एक कडेन बरो मुखार येयात. विनंती आसा, एक बरी तस्वीर आमी हांगासर काडटली. जी भुरगीं आसात एक कडेन बर हांगासर पाळण्या लागीं तुमी मुखार येवन. भुरग्याक पाळण्यांत दवरलो संभ्रम अखेर जावचो पवित्र आत्म्याचें गीत गावन. तुमच्या हातांत स्वीट खावंक हांव हांगासर डिस्टर्ब करते तसा म्हण चिंता, तरी पूण ज्या कोणें खावन आसत की एक कडेन बर उबे रावन पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गब्यांक घेयन. पवित्र आत्म्याचें गिताची पयलीं 2 चरणां आनी अकरेची 2 चरणां गावन पाळण्यांत दवरलो संभ्रम आमी हांगासर अखेर करतली. पवित्र आत्म्या ये देवोन आनी फांकय सर्गीतावन उजवाडाचें तुजें कीर ये तूं बापा दोबळ्यांच्या ये तूं दाता ये तूं दिव्या काळजाच्या
लाभय तुझ्या पावर्त्यान तुझे राशेन पातयेल्यान पोवे तुझी साथ देणी लाभयशे गुणांचे पून लाभय आमकां बरें मोन पावय सुखाक ससनाच्या आमेन. देव बरें करूं म्हणतो तुमच्या वर्तीय संगतपणाक थँक्यू सो मच. मगचनो आयसो हो वर्तो संभ्रम हांगासर डेरेल आनी टीना प्रत्येक तरान एक भोव सोबीत केक कातरच्या मुखांतर समजतली. आमी सोमेस्ताच्या तोंडाक येदोळूच गोडसाण पावल्या. आतां डेरेल आनी टीना तीस गोडसाण हांगासर आमी सोमेस्तार बराबर साकोंक मुखार सरतात. हात खाली आसत जाल्यार तांकां बरें मागून 2 ताळयांचो आवाज हांगासर आमी केक कातरता आसतना भेटचे. केक कातरता आसतना आमी सोमेस्त ताळयांचो आवाज दिवया. डेरेल आनी टीनाक बरें मागया. असल्यो साबार केकी आनी की मुख्या दिसांनी साबार नारायण तांच्या खातीरची बाग फावो जावं दी. सगळे साबार संबळान तांच्या जिवितांत देव फावो करून दी म्हणून ह्या वेळार जनो हांगासर परत एक फावटी तुमच्या तोंडांत गोडसाण बरोवंक आयते आसात आमचे क्रास्तां कॅटरर्स हांचे तरणाचे केक आनी ज्यूस घेवन. A mí me gusta este juego. William. केक आनी ज्यूस तुमचे लागीं पावून आसा म्हणून चिंता. ह्या वेळारच आम्हा समेस्तर्फेन बरेंपण आपणायल्ल्या ह्या कुटुंबाक सर्व बरें मागोवंक आमचे मदें एक जोगत्या मनस्थिनीक हांगासर ह्या कुटुंबान वयसल्लें आसा. तिची वळख करून दिवच्या पयलें एक ल्हानशें दृश्टांत हांव दिवंक आशेता. खंयचेंय घर वा खंयचेंय बिल्डींग आमी बांदचें जाल्यार ताचें फावंडेशन वा बुनियाद स्ट्रॉंग असं जे म्हणटात न्ही गे. बुनियाद वा फावंडेशन स्ट्रॉंग नासल्यार तें घर वा तें बिल्डींग खंयचेंय बाळवाना म्हणटात. तशेंच आमच्या जिवितांत आजकाल खंयचेंय शिकप आमी आपणायल्यार आमचें प्रायमरी एज्युकेशन म्हणटा वा आमचें मुळावें शिक्षण तें खंडीत जावन बळवंत वा बरें ना जाल्यार आमच्या जिवितांत उणेपणूच म्हणयेत. पूण तसलें उणेपण जायना जावच्याक आमचे मदें एक टिचर एक वेंचल्लें आसा. होली रिडीमर इस्कॉलांत साबार वर्सां तावन भुरग्यांक असलेंच जोगतें शिकप दिवन बरें फावंडेशन तिणें रचल्लें आसा. तशेंच प्रस्तुत होली रिडीमर कन्नड मिडियम इस्कॉलाची मुखेल मेस्त्रीन जावनय ती वावर दितेत आसा. संगतास आमच्या जिणेक जें कितें शिकप जाय, जें कितें भायल्यो संगती गरज आसात तें शिकोवच्या सर संगता आत्मीक संगती विशांती ती जायतें शिकप दिवन आसा. वाराड्याच्या दोतोरणेच्या शिक्षकाची संयोजकी जावनी ती वावर दिवन आसा. खंडीत जावन इस्कॉलांत शिकयतल्या शिक्षकांक इल्ले मनीस सांबाळ कितें आसा तरी इगर्जींत शिकोवची दोतोर वा कितें आमी आत्मीक शिक्षण म्हणटा खंडीत जावन ह्या शिक्षकांचो त्याग आनी जें कितें ती सॅक्रिफायस त्या भुरग्यां खातीर करतात तें आमकां दाखयता. कित्याक हर एक आयतार म्हणलें बरी भुरग्यांचो वावर्त ती घट करतात आनी त्या वावरांत ही टिचर भोव निपूण जावन आसा आनी भोव बरो वावर ती करन आसा. सांगतास दोगां भुरग्यांक देव मोगान देव बिरातीन आनी बरें करून वागयल्लो अनुभवी तिका आसा. ती जावन आसा आमी सोमेस्तांच्या मोगाची मोगान तिका रेन्ने टिचर म्हूण आमी आपयता. आमी सोमेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजा बराबर तिका हांगासर हांव मुखार आपयता. आमी सोमेस्तांतर्फेन ह्या जोड्याक आनी बाळाक सर्व बऱ्यांतलें बरें मागचे खातीर. देव बरो दनपार तुमकां सोमेस्ता. Jewel of the sky is sun, the jewel of the house is a child. मोळबाग
सूर्य कसो परजळगी घरांत भुरगें जावन आसा एक परजळ. काजारी जिवितांत देवान फावो करचें वर्तें देणें जावन आसा तें जावन आसा भुरग्याचें येणें. ह्याच येण्या खातीर टिना आनी डेरील राखोन आसलीं आनी देवान तांचेर आशिर्वाद घालन तांकां आज हांगासर एक सोबीत डिशॉन म्हणलें बाळ तांकां फावो केलां. आनी आज जावन तीं आवय बापूय जावचें भाग तांकां फावो जाला. डॅडी आनी मम्मी म्हूण आपोवचें भाग तांकां तें देवान फावो केलां. त्या देखून पयल्यान पयलें डेरील आनी टिना तुमकां हांगा आसलेल्या समेस्तांच्या नांवी हांव आयच्या दिसाचे रास रास उल्हास पाठयतां. कंग्रॅच्युलेशन डियर डेरील आनी टिना. एडमंड हिलारी तुमी आयकलां हाचें नांव. वो एक मावंटेनर. हिमालया पर्वताक पयले चडोवंक प्रयत्न केल्लो. वो हर एक तो आपल्या हिमालय पर्वता चडोवंक निरंतर ताणें 10 फावटी प्रयत्न केले. आनी तो हर एक फावटी ताच्या सलवणेंत फाटी येतालो आनी म्हणटालो आय वील कम एगेन, आय वील कॉन्कर, आय वील नॉट ग्रो बट यू वील नॉट ग्रो बट आय वील ग्रो. हे पर्वता हांव परत येतां आनी जैत जोडटां. तूं वाडोवंक शकचो नाय पूण हांव वाडटलो म्हज्या जानवायेन, म्हज्या हटांत आनी म्हज्या प्रयत्नान. आनी तो हिमालयाक पर्वताक पयले फावटी वयर चडलो जावन आसा एडमंड हिलारी. आनी आयचो बाळ डिशॉन तूंय खंडीत वाडटलोय साबार देण्यांनी, जानवायेन, देवबिरांतीन आनी समेस्तांच्या मोगान. आज डिशॉनाक आमी पोविस्तान दिवन पोवी सभेचो सांदो केला आनी आज तो देवाचो भुरगो जाला. आनी ताका मोगान पळोवचें तुमचे आवय बापायचें कर्तव्य जावन आसा. पवित्र पुस्तकांत सांगिल्लें आसा नियमशास्त्रांत भुरग्यांक जिवितांत वाडटाना कितें बरें कितें वायट तें तांकां अर्थून समजोवन सांगचें. तशेंच भुरग्यांनी सूख करतना तांकां मोगान दिवचें तें काम जावन आसा आवय बापायचें. आजकाल आमी पळयता भुरगीं आज हांवें कितेंय सांगल्यार तें खंडीत डिशॉनाक समजना. तो नेनारी पूण तुमी आवय बापाय जाणारी. त्या देखून भुरग्यांक कितें बरें कितें वायट तें तुमी ल्हानतावनूच तांकां दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जिवीत एक प्रतिध्वनी आसल्या बरी. आमी कितें दिता तें आमकांच फाटीं मेळटा. आज आमी सगळ्यांनी पळयता हर एकल्याच्या कुटुंबांत घरांत हातांत मोबायल. ल्हान भुरग्यांक आजकाल तें भुरगें जिवीचें जाल्यार हट करता जाल्यार आवयांनी दिवचें मोबायल. आनी त्या भुरग्याक भारी खुशी जाता आनी ताका कितें दिल्यार तें तांतू खाता. आनी ताका गुत्तुना त्या मोबायलांत कितें ताच्या जिवाक तें रेडिएशनांत कितें वायट जाता तें भुरग्याक कळना पूण वडिलां तुमी बरें करचना. त्या देखून ल्हान तावन भुरग्याक तें दिवची संवय खंडीत जावन तुमी करूं नजो. आजकाल आमी सगळ्यांनी पळयता आवयांनी तांचें काम उणें जायचें भुरगीं हट्ट करतात ताका सना मोबायल दिवचे. दया करून तुमी तशें दिवंक वचनाकात. कवी रवींद्रनाथ टागोर म्हणटा ह्या संवसारांत हर एक भुरगें देव आजुनूय ह्या संवसाराचो मोग करता म्हणलो संदेश दिता. डेरील आनी टिना देवान तुमकां आज दिला एक मोगाची काणीक. ती तुमी तुमच्या घरांत दवरूंक जाय. ती मोलादीक माणीक. भुरगीं जावन आसात कुटुंबांतलें दायज. तांकां पळोवंक जायजे तुमी मोगाचे वैज. भुरगीं जावन आसात कुटुंबाचो अलंकार. तांकां तुमी दिवंक जाय बरो संस्कार. त्या देखून हे भुरगें आज हांव हांगा आसल्या समेस्तांच्या नांवी ह्या भुरग्याक कितें मागचें म्हळ्यार हें भुरगें वाडोवन येताच बऱ्या देण्यांनी बऱ्या शेगुणांनी वाडोवन दी. देव ताका बरी भलायकी फावो करून दी. सलमांव रायाची जानवाय ताका देव दिवून दी. तो वाडोवन येताना कुटुंबान वाड्यान समाजेन सर्वांक तो एक मोगाचो बाळ जावन वाडोवन दी. देव ताका साबार देण्यांनी नेटोवन दी म्हूण आशेता. तशेंच मुखल्या वर्सांनी डिशॉनाक सांगात दिवची आनी एक डिशॉनी जावन दी म्हणून तुमकां हांव बरें मागता.
तशेंच सांगा आसल्या समेस्तांच्या नांवी परत एक फावटी तुमकां उल्हास दिता आनी बरें मागता. देव बरें करूं. हांगाच्यान येदोळस आमच्या हाताक ज्यूस पावला. ज्या कोणांनी हांगासर ज्यूस सेवना एक डेबर ज्यूसाचो ग्लास आमच्या हातांत घेवया. डेरेल आनी टिनाच्या कुशीन तो उखलून खाले म्हणया. येस, डेरेल आनी टिनाक म्हणया चियर्स डेरेल अँड टिना. आनी हो ज्यूस हांगासर आमी सेवया. हांगाच्यान हांगासर आम्हा समेस्तांची मनां दादोस करच्याक दोगां भुरगीं आयती आसात. तीं जावन आसात लेनिटा आनी लोलेटा. देखून तुमी मुखार येवचें. भोव सोबीत नाच डान्स तांणी तयार केल्ले आसा. ती आतां तुमचे मुखार. Show me what you got, the way you move and you got me losing it. When you got me losing it. जान जाना ढूंढे तुझे दीवाना सपनों में रोते आए आ जिंदगी में आना. Oh जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना सपनों में रोज आए आ जिंदगी में आना सनम. कंचा नशिबांगी मिळले मग तुझे भुलले काळीस तुवे सोडून वेल्ले नेळा कैसर ಒಂದೋ बोलले गेटा गेटा मजा गेटा तुका चिंतून हांव सदां सडकोडटा मोगा तुज्या काळीज लासता तुका मोजेस करूंक हांव आशेता. गेटा गेटा मजा गेटा तुका चिंतून हांव सदां सडकोडटा मोगा तुज्या काळीज लासता तुका मोजेस करूंक हांव आशेता. मैंने तुझको देखा तेरी और दिल फेंका परी तू है बन की कहना है नजरों का. चांद को कॉम्प्लेक्स दिया है तेरे चेहरे ने तेरी ब्यूटी का नशा है दिल को लगा छूने. नींद चुराए तेरी किसने ओ सनम. तूने तूने चैन चुराया तेरा किसने ओ सनम. तूने तूने मैडम जी देसी फैशन में लाइती होली में घोली मीठी इलायची हिले ऊंची फॉरन रिटर्न नखरा बातें बड़ी है हाय फाय बिगला पिया पे एटीट्यूड वखरा झूमे ऐसे ना रोकी जाए. ओ जदों नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई जदों नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई जदों नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई जदों नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई. Western रागार जाऊन कित्याक वेळटाय धांवन तुज्या मोगान पयोय थांबावन. मोगान जायते बाये कोडटा केन्ना हासता केन्नाय रोडटा पूण ते तुवें हांवें सोसमोचे पडटा. मोगार तूं मोचे सूख मोडटा मोगार सोरूख तोपात आसतोच तूं लागना म्हाका बूक. हांसो मोग केलो लोक पुरो धांवता कशें हाका धरून दोरयान लोटून वयता मोगाचें दार. पायान दोलयता म्हणून बेस्टेच मोडले मोगसोच मोरा पोया हे रागर फुलले तू भाऊ लागता हे कोणा तुई कोण बोलले हे म्हाका फोटून फोटून काळीज तुटून हात लागून चोरले. पायान दोलयता म्हणून बेस्टेच मोडले मोगसोच मोरा पोया हे रागर फुलले तू भाऊ लागता हे कोणा तुई कोण बोलले हे म्हाका फोटून
वंडरफुल बवरती रितीन आम्हा समेस्तांची मनां ददोशी गेल्ल्या लेनिटा अँड लोलिटा थँक्यू सो मच मग जनो हांगसर एक ल्हानसो स्पॉट गेम आसतलो संगत दितेल्यात म्हूण हांव पाती येता ल्हानसो तुमी बसून आसले कडेन हांव तुमचे लागीं एक सवाल विचारता आनी भुरग्यांक पडल्या दवरच्या दिसा हे सवाल सडावत तुमकां कळीत आसलेंच म्हूण हांव पाती येला सवाल जावन आसा हांगसर भुरगें जल्माल्ली डेट कोणाक कळीत आसा की भुरगें जल्माल्ले डेट भुरगें जल्माल्ली डेट जावन आसा ऑक्टोबराची 3 तारीख खंडीत जावन ऑक्टोबराच्या 3 तारखेर जल्माल्लें पूण हे सवालाक आतां जाप दिवंक कुटुंबाच्यांनी ना भुरगें जल्माल्लो वेळ गेस करी जाय म्हणून सांगाचें पडटा थोडे फावटी 2 वरां म्हळ्यार रातींची 2 पारांगे म्हणून जायचें पडटा त्या देखून कोणी ट्राय करतात की तुमी करी येत एक टायम सांगल्यार जालो ओके थंयसर दनपारां 11:30 मीन्स 11:30 11:42 येस 11:42 म्हणून सांगला भयंकर एक्युरेट आन्सर दी 11:25 म्हणून सांगला सर दनपाराची बर्ती 12 वरां येस मस्त एक्युरेट आन्सर येवना आतां पळय ओके आनी कोणी सांगूंक आसा की ऑर डेरिल डेरिल दयकर हांगा ये हाचे आन्सर डेरिलच डिस्क्लोज करतलो खंय आसा टिना ओके येस डेरिल हांगसर मस्त एक्युरेट आन्सर आयल्या न्हय कोणें सांगलें आनी टायम 11:42 प्रकाश मिरांदा AM 11:42 AM प्रकाश मिरांदा प्रकाश मिरांदा आय थिंक थंय लास्टाक सांगलें न्हय ओके 11:42 AM आनी कशें तितलें एक्युरेट जावन ताका गोत्तालें ओके प्रकाश मिरांदा कॉंग्रॅच्युलेशन्स भोव जोगती आनी करेक्ट जाप तुमी दिल्या थँक्यू मग जनो हांगसर परत एक पावटी आमकां समेस्तांची मन ददोशी करूंक तुझ्या डोळ्यांनी काजोले पेटले
काटी रात मैंने खेतों में तू आई नहीं, ओ काटी रात मैंने खेतों में तू आई नहीं। अडी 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 के विटान मनले अम्मा सोना माना सिलायो अडी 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 कोड़ी क्या मनले सोना निता माना सिलायो के विटान मनले कोड़ी क्या मनले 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 पढ़ने चली बोलो ए जाती ने जाती रे, पढ़ने चली बोलो ए जाती रे। मुझ तेरे सारे अंग मिलके आजे, मिलके ये सारे के सारे वो सारे इश्क तेरा लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पडून तुझेच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನು ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನು ಪುಣೆರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆತ್ತು लिल्ली जागताना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पडून मुझेच लिल्ली अल्ली किल्ली कंडरे लिल्ली ಎನ್ನ ಉಡಲ್ ಪನೊಂದುಂಡು ಅಲ್ಲೆನು ಪುಣೆರೆ ಬಲ್ಲಿ मुझेच लिल्ली वाव सुपर डान्स हांगसर केला. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां दोगांयकी सर्वांची मनां आमची दादोस केल्ल्या खातीर. मगचेनो हांगसर ल्हानसो मोठो एक स्पॉट गेम तुमी कांय करीचे म्हणना आतां काम पुरा डेरिलाक मात्र. ओके हो गेम असो आसा डेरिल वा टिना आयच्या दिसा ताच्या घरा फंक्शन म्हणटना सुमार जाण तांकां कॉल करतात जावं पुरो वाट इसारन जावं पुरो हॉल इसारन जावं पुरो आनी कितें इसारन सुमार जाणां सकाळीं जावन मस्त जाणां तुमकां कॉल करूंक पुरो न्ही गे. ह्या कॉल आयिल्ल्या पैकी पयलें कॉल कोणाचें आयिल्लें एवटी चेक करयत गे फोन जे कोणें पयलें कॉल केलां आनी ती हांगासर आसात जाल्यार तांकां हें इनाम येतलें. काम पुरो डेरी लागत. कोणी म्हणी कॉल केलें तुमकां उडास आसा गे आज आयच्या दिसा म्हळ्यार राती 12 वरां मागीर आयचो तो दीस केदाळे कॉल केला जाल्यार ओके मस्त लांब लिस्ट हांगासर आसा आयिल्लें नांव जावन आसा. ओके सुमार नांवांनी हांगासर कॉन्टॅक्ट आमी सेव करता. पूण हांगासर एक कॉन्टॅक्टाने सेव केला अन्विताची मम्मी म्हणून. अन्विताची मम्मी हांगासर कोण अन्विता? फोन नंबर हांगासर आसा 9980583887 आसा गे हांगासर. हांगासर आसा आंटी येस कॉल केल्लो वेळ जावन आसा सकाळींच्या 10 वरां 10:03 हांगासर एक्झॅक्ट कॉल आयला. हांगासर तुमकां एक इनाम मेळटलें. हो संभ्रम हांगासर भोव बऱ्या रितीन जावंक सबार जाणांची मिनत आसा सबार जाणांचो मोग आसा आनी सोमेस्तांक काळजांत तावन उपकार बावडोवंक हांगासर आमचे मुखार येतात डेरिल आनी टिना. सोमेस्तांक देव बरो अदनपार मागता. पयल्यान पयलें हांव धन्यवाद करकान दिता आमकां आयच्या दिसा दीस हो केल्ल्याक आनी ताजी विस्नार आशिर्वाद आमचेर उरतल्याक. हांव उगडास करता म्हज्या सासू मायसोत तिच्या खातीर एक ससनाचो विशय लाबून दी म्हणून मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा वोल लायिल्ल्या
मोमनादीक बाप विकर बापांक फादर वॉल्टर डिमेलो हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या उलोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या पाद्रावांचो आनी धर्म भयण्यांचो ती आयच्या दिसा येवनांत येता म्हणून सांगलें बट येवनांत तांकां देव बरें करूं आमचे म्हजे फोन रिसीव करून उलयल्या म्हज्या कडेन आनी तांचो आशिर्वाद आमच्या भुरग्यांचे सदांच मागता हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या दिसा म्हज्या भुरग्याक भलायकेच्या रुपार आशिर्वाद दिल्ल्या रन्नी टिचर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगा जमलेल्या सर कुटुंबादारांचो फ्रेंड्सांचो आनी सदांच सांगत दिवच्या म्हज्या बायेचो आनीक म्हज्या भावोजीचो हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या मम्मीचो तिणें म्हज्या सांगाता रावून म्हाका पुरा टायमारी म्हाका तिणें सांगत दिला आतां तावन न्ही ल्हान तावन म्हाका तिणें वाडोवन वागयलां तशेंच बऱ्या तरेचें शिकप दिवन ह्या अंताक तिणें पावयचें जाल्यार मस्त कश्ट काडल्यात तशेंच ह्या टायमार म्हज्या सांगाता ती म्हजे केदाळे आसा आनी मुखारी म्हज्या सांगाता राव म्हाका सांबाळ म्हणून हांव तुज्या लागीं आशेता तशेंच आमच्या फॅमिलीक एक कांबो जावन आसूंक तुजे लागीं हांव मागतां हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या दिसा आमकां जेवणाची वेवस्था केल्ल्या क्रास सेक्रेटरास फोटोग्राफी केल्ल्या लेस्टान दट्टू MC केल्ल्या एमर्सान तो म्हजो फ्रेंड एक्चुली आमी PUCंतल्यान फ्रेंड्स थँक्यू तुका तशेंच डेकोरेशन केल्ल्या डॉन प्रवीण क्रास्ता DJ केल्ल्या लेस्ली मार्टीन पिंटो तुमकां सर्वांक देव बरें करूं हांव ह्या संदर्भी म्हज्या परगांवान तशें दट्टू उडास करता तो ताच्या कामाच्या निमती येवंक जावंक ना ताणें म्हाका मस्त सपोर्ट जावन आसा ताणें म्हाका मस्त सपोर्ट केला देव बरें करूं दट्टू तशेंच लास्टाक बट नॉट लिस्ट म्हज्या न्हवऱ्याक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा खंयच्या टायमारी तो म्हज्या सांगाता आसा कश्टान जावन दी सुखान जावन दी हॅप्पी आसतना जावन दी ना म्हज्या कश्टान पुऱ्या टायमारी तो म्हज्या सांगाता आसा आनीक हांव पडुल्या टायमार तो म्हज्या सांगाता आसा हांव म्हज्या लायफांत हांवें कालय म्हण एक सक्सेस केला तर जाल्ल्या टायमारी तो म्हज्या सांगाता आसलो हांव ताका मस्त देव बरें करूं म्हणटा काल्याक म्हळ्यार हांव प्रेग्नेंट आसतना म्हळ्यार म्हजी मम्मी परगांवांत वावर करनासल्या टायमार पुरा जबाबदार ताणें म्हज्या कान घेवन A to Z ताणें ताजी सपोर्ट दिला ताच्या तावन म्हाका डिलिव्हरीच्या टायमार मस्त इजी जालें सो ताका हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू आय लव यू सो प्रत्यक्षान प्रयोक्षान कोणाक म्हण हांगा सोडलां तर जाल्यार सगळ्यांक एकच दुसऱ्यान देव बरें करूं म्हणटा येस समेस्त सौगडासकान समेस्तांक मोगान देव बरें करूं म्हणल्या टिना येस थँक्यू सर रावचें मगचनो आनी आमी ह्या कार्याच्या निमाण्या वाट्या दिवशी येत आसां जेवणाक वेच्या फुडें हांगासर आमी एक घडीभर जेवणाचेर आशिर्वाद मागतेल्या देखून हांगासर एक घडी आमी उबे रावया आनी आमी सेवंक वेच्या जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया मोगळा सर्गीच्या बापा आयचो हो वर्तो दीस तुवें आम्हा समेस्तांक फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता आसतना आयच्या ह्या संभ्रमाचें जेवण सेवंक वेच्या आमकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भरून हें जेवण तयार केल्ल्या वावट काडिल्ल्या आनी हांगा मिसर पावोवंक वावर केल्ल्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण आमच्या कुडीक बरी बळ भलायकी घटाय देवून दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन तुझे खातीर काळीज फुल्लां गो सांगाती तूं
मोगा मुझे तुका चिंतून मोहे धोलांगो तू सो फुला हमें तुझ मोकेला अरे तू गोपन मा काही मोगा हात धरून दोघाय दोया वेळे चलिया मोगा वळमची सत्री रंगतली वाहा उतरा तोडी ओलन दोघाय लैतडीर बसया मोगा सावलीची मांद्री असतली तू सोबत फुला आम्ही तुझं मन केला अरे तू गोपन मा काही मोगा How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Won't you have to fool on no guy? Keeping away gamya moga bognachi go pirlo ko fastly wow what we exert on no guy run to fale kariya moga somnachi go rupni fastly tu so fuda hum to mukela are tu ko pan ma kai moga
गोरच्या गालात विकल्यात हसो घुंगऱ्या केसात मोत्याचे गोरच्या गालात विकल्यात हसो घुंगऱ्या केसात मोत्याचे सारखे चेडून ते नाव ताचे बेला दिसता रूपन सुंदर बाबा समकरजी येता सोलताना ते माडी कशे हलतानी दलता आजकाल आमचो गुपित बाबा मोग चलोता यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच चपयता बगले म्हजे देखून बसून घुंगरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता यो रे तू यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच चपयता बगलेक म्हजे देखून बसून घुंगरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता नव्या वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका दिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोरलाय तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोरलाय तुवें डॉली डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली दर्या कुशीन फुड करून बसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पडे तामसो जाला कारवी सगळे सांगात मेळून रांपणी ओडिला इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला हा हा ते किंद्री वाजवता कोण आंगणात बसून धुमकी पडयता वा वा तो ताळो रंगयता नारी बरे नाच